बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितेच्या भणी भावनो ह्या दिसा खातीर देवाक दिन वाचतना सदांच ताच्या पावलांनी चलोवंक ताची आमी वावराडी कशी ताच्या मोळ्यान बरो वावर करूंक ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत जियोंक आनी खरेंच मानवलेलीं भुरगीं आमी जावंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत मागीर ती सदांच अंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक आमेन. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोरेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर परिदा देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर परिदारा आनी सासनाच्या देवा तूं अगणीत मोवालायचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी ताणें आशिल्लेले परत चड तूं दिताय. तुजी काकुतीन सोर आमची पातकां बुगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या धाका मोड्यांचो मोग कोत्ता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका भोव पिकाट दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक धाका मोडो आसलो. ताणें तो कोणलो आनी गुंडे काडून नितोड केलो आनी थंय उत्थोम धाक वेली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कुळुंबी तयार केली. ताका धाको जातल्यो म्हूण तो आशोवन रावतालो पूण जाल्यो त्यो रानवट धाको. तर आतां जेरुजाल्यान रावतल्या न्हू आनी जुदाच्या मनशांनो म्हजे आनी म्हज्या धाका मोड्या मदें न्हीद करात म्हूण मागात. म्हज्या धाका मोळ्याक आनीक कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका धाको दितलो म्हूण रावतालो तर ताणें म्हाका रानवट धाको कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्या धाका मोळ्याक
हांव कितें करूंक वेतां तें सांगतां. हांव ताचो आडो मोडटलों आनी ताका खावन नाच कोत्तलों. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगलीं तो पांयां तोडा माडयतलो. तो बेडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलों आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे खुंटे वयर सरतले. कुपांनी तांचेर पावस घालिना जावं हांव तांकां हुकूम घालतलों. होय, इस्रायलाच्या घराणे, होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाखो मळो आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचें आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विखरायलोलें रगत, प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाखो मळो. परत म्हणया, इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेल तुवें हाडली, राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले, नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंखऱ्यो. जबाब: इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाखा मळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकर पडे कसो दुस्पोट कोत्ता, शेतांतलीं सावां तिचो पाळो नाच कोत्तात. आमचो जबाब: इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाखा मळो. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमी प्रातून मागतां, आमचें शीन परतून ये. स्वर्गार ताव नदर मार. हे तुजे दाख वेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाख वेळीक बाळगून सांबाळ. आमचो जबाब: इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. आनीक कदींच तुजे सरशिल्लीं आमी कोडसरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. आमचो जबाब: इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. बागयोन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशांचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवी राखतली. शेकी बाबा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनान घडोयात. कितेंय तुमी म्हजे कडल्यान शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया.
हांवें तुमकां विचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. सोरिस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातयो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू परम याज्ञिकांक आनी पोरचेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकाचो मळो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो आनी तातूंत घाण्याक एक कोंबडी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मळो ताणें कुलवाड्यांक कुंबळ्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपल्या कुंबळे घेवंक ताणें आपल्या कुलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो, तिसऱ्याक फातरायलो. आनी एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी वन ओदीक ताणें तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भेटोले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक ताचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें कोत्तलो? ताणें जाप दिली, त्या नोश्ट्याचो व्हड बोस कोत्तलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मळो कुंबळ्याक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिलो तोच जालो कोनच्या सुंदीचो फातर. हें सोरेस्परानूच घडोवन हाडलां. तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पयत पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटोच देवाचें राज देव तुमचे कोडले काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां कोत्तात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, एक कुटुंब आसलेलो, आवय आनी बापूय आनी तांकां 4 भुरगीं आसलेलीं. आनी ह्या 4 भुरग्यांक वाडोवपाक ह्या कुटुंबाक घोडो नासलेलें. पूण तरी आसतना हो बापूय रात दीस काम करून आपणाचो घाम वारोवन आपणाच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपाक वावुरतालो. कसलें काम करतालो काय? चालतें एक लेबरर कसो, एक वारावडी कसो तो वावर करतालो. ताचें घर शारा भायर आसलेलें आनी आपणाच्या गांवांत सावन तो शारांत वेतालो सायकलीचेर वावर करूंक, एक मानाय कसो, वावराडी कसो. आनी दिसपट्टे वेतालो. एक दीस पासून हॉलिडे तो घेनासतालो. कित्याक लागून? ताका जाय आसलेलें आपूण पयशे कमायतलो, आपणाच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दितलो. केन्नाच ताणें आपणाचें पळोवंक ना. त्रास काडले, त्याग केले, सॅक्रिफायस करून ताणें आपणाच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण ताणें दिलें. शेकी ताचो व्हडलो भुरगो ग्रॅज्युएशन पास जालो, दुसऱ्यान ग्रॅज्युएट जालो, तिसरो जालो, चवथोय जाले. आनी ह्या परी चौगांय भुरगीं बरीं शिकल्या उपरांत ताका बरी नोकरी मेवली आनी परदेसान गेलीं. चौगांय भुरगीं परदेसान वेतोच ह्योच बापूय आपणाचो गांव वारोवन कोश करून ताका शिकयलेलीं, ताका बरें शिक्षण दिवंक. पूण शेकी जेन्ना तो जाणटो जालो पळय तेन्ना एकले पासून भुरगे ताका पळोवंक वा ताची खबर घेवंक विसरलीं. कोणाकूच जालें ना. ताच्या घरच्यांनी ताका सांगलें, तुजी आवय दुयेंत आसा, मन्नाचे तोडेर आसा, यात तुमी घरा ताची खबर घेयात. सगळें बेऱ्याकानार घातलें. बापायन कोर्स काडले, त्रास काडले ताका शिकोवंक, भायर धाडूंक, पूण निर्फळ जालें. भुरगीं एकले पासून भुरगे ना, ताका
जाणटे पिरायेर ताचे आवय बापायचो कुयदाद घेवंक, जाणटे पिरायेर आवय बापायक आदार दिवंक. असली गोत आमी पळयता आयच्या समाजान, आमच्या गोंयांत कितल्याच कुटुंबांनी अशें जाता. आवय बापूय त्रास काडटात, घाम काडटात, आपणाच्या भुरग्यांक शिकोवंक, भुरगीं शिकतात, भायर वतात, आवय बापायक विसरतात. आयच्या वाचपाचें नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप दाखोमाळो. ताणें कुलवाड्यांनी वावर केलो, मानायांनी वावर केलो, बरें हें केलें, दाक वेळ लायली, ताका सारें घालें, उदक घालें, जाता तितलो ताचो परामोस केलो. पूण कितें जालें काय? बऱ्यो गोड दाखो जावंक जाय आसलेल्यो त्यो आंबट दाखो जाल्यो. कित्याक उपकार ना तसल्यो दाखो जाल्यो, खोट्यो दाखो जाल्यो. प्रितीच्या भयणी भावनो, हो दाखमळो देवाचो. देव ताचो धोनी, देवान रोयलोलो, मनशाक थंयसर घालोलो, मनीस पातकान बुडलो, देवाक विसरलो. बरीं फळां ताणें दिवंक जाय आसलीं, बरीं फळां दिवंक नात. आनी हेंच की आमी शॉर्ट मारून आमी आयकता. रासान दाखोमळो काडलो, वावराड्यांक दिलो, आनी हे वावराड्यान बरें ताचो कुयदाद घेवन ताचें फळ धोन्यांक दिवंक जाय आसलेलें, पूण दुसऱ्याक फातरायतात, दुसऱ्याक जिवेशी मारतात, आनीक चाकरांक धाडटात, त्या चाकरांक ताची ओनपाश करतात, शिकी पुताक धाडटात, पुताकूय मारतात. आनी हाकाच लागून ह्याच देवाच्या राजाची वांगडी आमी जाण आसा, हांव आनी तूं. ताचो मोळो हो संवसार, आनी तोच जाण आसा धोनी. आमी कितें करूंक जाय? आमी ताची चाकरां कशीं बरो वावर करून बरें पीक दिवंक गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमी देवा लागीं मागता, भाग्यान पावलो म्हणटा दुसऱ्या वाचपान, तेन्ना देव आमकां दिता. भावार्थान मागूंक गरजेचें, कित्याक तो त्योच देव, शांतीचो देव, आमकां शांती फाव करता. भावार्थान आमी ताचे लागीं मागूंक गरजेचें, भावार्थान ताच्या मोळ्यांत आमी वावर करूंक गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावनो, आनी एक घडणी तुमकां सांगता. डॉक्टर आदोल्फ लॉरेन्सो. डॉक्टर आदोल्फ लॉरेन्सो फामाद दोतोर विएनाचो. फामाद कित्याक लागून? बोन ताची ब्लडलेस सर्जरी, हाका लागून. रगत नासतना ऑपरेशन करपाक. हाका तो फामाद जाल्लो कित्याक एका गिरेस्त धंदेकाराच्या चेडवाक ताणें बरें केल्लेलें. तें पिडेत आसलेलें, ताचें ऑपरेशन करून ताका बरें केल्लेलें. आनी ताची खबर गाजताली. जेन्ना तो न्यूयॉर्क वेता सेशन दिवपाक, टॉक दिवपाक, पळय तेन्ना थंयसर तो एका व्हडल्या हॉटेलान दवरतात. आनी त्या दिसा जेन्ना तो पावता पळय, त्या दिसा तो कोणाक गाठ सांगपाक कोणाक खबर नासतना बेश्टो भायर पासयेक म्हणून येता. भायर पासयेक येता तो जाल्यार बरोच पावस पडटा. बरोच पावस पडटालो म्हणटच तो एका घरांत भितर सरता. घरांत मारता तेन्ना एक बायल दार उगडटा आनी तो म्हणटा बरोच पावस पडटा, म्हज्यान भितर येता. तेन्ना ही बायल म्हणटा म्हाकाच म्हजे इतले कोश्ट आहात, म्हाका ते कोश्ट फुडें घालूंक जाय, तूं आनी येनाका म्हणटा. आनी दार बंद करता. दार बंद करता, ताका घेना भितर. तेन्नाच ताचे मोटर येता, गार्ड्स येतात आनी ताका व्हरतात हॉटेलाचेर. दुसऱ्या दिसा ही बायलेन जेन्ना दार बंद केल्लेलें पळय, ती पेपराचेर पळयता जाल्यार सगळ्या पेपराचेर, खबरापत्राचेर ह्या दोतोराचो फोटो. खरें म्हणल्यार ते बायलेचें चेडूं दुयेंत आसलेलें आनी कसली पिडा, जे ह्या दोतोरान ही पिडाक वखद आनी ऑपरेशन केल्लेलें आनी बरी केल्लेली, तीच पिडा तेचे चेडवाक जाल्लेली. आनी तिणें एक चीट बरयली त्या हॉटेलकाराक की हो दोतोर येतोच आपणागेर मातसो धाड म्हणून. देवानूच त्या दोतोराक तांगेर धाडलोलो, पूण तिणें ताका दार बंद केलें, ताका घेवंक ना. मातशी दोळ्याळ आसलेली तो जाल्यार दोतोर तांगेर येवन तिच्या चेडवाची इलाज जावपाची. पूण कोटाक दोतोर पावलो, पूण तिणें दार बंद केलें. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी देवाच्या उल्याक कान दिवंक गरजेचें. देवाच्या मोळ्यांत आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक गरजेचें. जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या आदाराक गोरसाक आमी बेरे कान घालता तेन्ना दुबावरेत देव आमकां पावना. आमच्या घरच्यांचो तशेंच शेजाऱ्यांक, सामाऱ्यांक, उणवळक्यांक पासून आमी पावता तेन्ना देव आमचे सांगाता आसा. देव आमकां आदार दिता. ताच्या मोळ्यांत बरी वावराडी कशी वावरूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. सगळीं उबे रावया आनी आमचो भाट एकाच देवा सयम उच्चारुया.
स्वत मानता देवा सोर परिदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पयत आत्म्या वरवीं गोरमी सोमलो आंकवार मरे थंय सलमलो पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निपी किपिलो तो मेल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात सोडलो सोर परिदार देवबापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो स्वत मानता पयत आत्म्यांक कातोलीक पयत सोबेक भक्ताचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. थोडेशे आमचे गोजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सोबेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हणून जाणा जावन पुर्जेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरून तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचे जाता ते उनिती आड वावरून तांच्या हक्कां पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बोड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. देवाचें राज आमचे मदें आजीर करूंक आमी समाजान जियेतोल्या सांगाताक हाताक हात घालून वावरून नवो समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. मोगल बापा विस्वासान आमी थोडी गोज्जो तुजे मुखार दवरल्यात तुजीच खोशी जाल्या ती आमकां फाव कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Soyon, onot baba, वेदीचेर पडोन आतां जाता तुजो मोगाळ पूत तो भेटयता ताका एक व्हडटा इग्रोज माता मोगाळ बाबा दयाल नोत्रे ही भेटोनी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर परिदार देवपाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सोरेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर परिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर कले आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवे. आपल्या कोश्टा मना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनोवन जिवनपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत शासनाचे. आपल्या मोमेवन सोर प्रवेशा वरवीं उकडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोन तरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Umsorgi tuka zoi zoi, sorves borace navi etata zoi, umsorgi tuka zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित, तूंच सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरोन ससूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुंचे पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गोट परगोटुया. तुझ्या कुसानी पुनोन जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवून नारां आमची सोडवून कोण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडय. पुनोवन जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टाकोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजी पोरसोलीत मुकमोल पोलोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व परिदार बापा, सर्वन धन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशेंच आमची पातकां भुगस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोतदूतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाट ताचेर दिश्काल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी रासवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù dakwil ami Vader, tacia jivanami jivi. Gesù dakwil ami Vader, tacia jivanami jivi. Dakwil alam moja baban, visavada mai mogan. Odig volvont, gorgia monan, Vader metagorge mapan. Gesù dakwil ami Vader, tacia jivanami jivi. Gesù dakwil ami Vader, tacia jivanami jivi. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थुया. सोरपदिदा देवा आमच्या मोगाल बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फलादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जांक पावूं. असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
모다 소에 varkuta soyulohita toyame tuka porgotu toy priti tushina baru Sorvespora deva deva moja Kurbe zoadar du nadar du Luzador porgo